आज शिवजयंतीच्या निमित्तान म्हापसा युथातर्फे आमी म्हापशेकारांक अपील केल्ली की आज हेल्थ कॅम्प आमी हांगा दवरता बोडगेश्वराच्या प्रांगणांत आनी ताज्या प्रमाणे आज सकाळच्यान 9 आमी हो ब्लड डोनेशन प्लस हेल्थ कॅम्प हो चालू केल्लो आसा आनी बरो प्रतिसाद असो आसा, उत्तम प्रतिसाद म्हणटा की थोड्या टायमान स्पेशली तुमकां हांव थँक्स म्हणटा सगळ्या मिडियाक, कारण मिडियान ताका बरी पब्लिसिटी दिली आनी लोकां मेरेन ते पावले आनी आज एक्चुअली सुटी ना, वर्कींग डे आसून सुद्दां बऱ्या प्रमाणान अशे यूथ आयले फुडें सरले. त्या भायर एजड जे जाणटे लोक आसा तेय आय चॅकअप हे करपाक आयिल्ले आसा आनी खुबशे जाण सकाळीं सुद्दां एक्चुअली आमी 9 स्टार्ट केले म्हणून वर्कींग डे जाल्ल्या कारणान थोडे पयलीं आयिल्ले पूण मागीर ताणें येता म्हणला आनी खुबशे जाण अशे जेन्ना वर्कींग डे नासता तेन्ना बेगीनूच ब्लड दिवन वचूंक सोदता कारण तांकां ऑफिसाक पावपाचें आसता. तरी खूब जाण ब्लड डोनेशनाक आयले, बऱ्या तरेन अजून मेरेन चल्ले, आतां 12 जाल्ली आसा, अजुनूय 1-1.5 तास आसा आनी खुबशे जाण आनिकूय येवपाचे आसा आनी हांव परत एकदां जे लायव्ह बी पळयता तांकां तांचे कडेन मागता की आमचे येया हांगा आनी जो हांव फ्री कॅम्प आज दवरला ताजो तुमी जाता तितलो फायदो करून घेया. आनी हांवें स्पेशली अपील केल्ली की भुरग्यांक सुद्दां धाकट्या घेवन येवचें, पूण म्हाका दिसता स्कूल आशिल्ल्या कारणान खूब जाणांक येवंक मेळना म्हणून हांव इवन आयोजक आमचे सगळ्या आयोजनाच्या हातून तांचे कडेन सांगपाचो की भुरग्यां खातीरूय दवरा, कारण आय चॅकअप भुरग्यांनी करप तितलेंच गरजेचें आसा. खूब जाणांक ल्हान आसतना हालीं कळना पूण मोबायल आनी ते स्क्रीन पळयतात भुरगीं, ताजे खातीर दोळ्यांक ताजे परिणाम जाता आनी खूब ल्हान वयान हालीं वखलां लागता, चश्मा लागता. म्हणून हांव मागता की ल्हान भुरग्यां खातीर आमी दवरपाचें आसा बेगीनूच कॅम्प आनी आतां सुद्दां कोण जर आज वचूंक ना कितें मेळटा येवपाक जाल्यार 1 मेरेन आयल्यार जाता, हांगा आमचो कॅम्प चालू आसतलो. थँक्यू.